आयज आमकां आमच्या कंट्रोला कॉल आयला की थिवे ग्रीन लँड व्यू बंगल्याक उजो पेटलो. सो इमिडिएटली म्हाजो हवालदार विष्णू गवस आपल्या स्टाफा सकट हांगा पॉयंटार आयलो. हांगा जर पॉयंटार जर येता जाल्यार नॉर्थ सायडचो डोर ओपन आसलो, क्लियर केल्लो घर ओनरान, पूण तेंच्यांनी ताका उजो पालोवपाक मेळना जालो. सो तेंच्यांनी सावथ सायडच्यान डोर आशिल्लो तो एटॅच टू किचन, त्या डोरांतल्यान भितर एंट्री केली विथ बी ए सेट घालून, बी ए आमचो इक्विपमेंट घालून आनी फायर फायटींग ऑपरेशन स्टार्ट केलें. So immediately fire under control आयलो. त्या नंतर तशेंच बी ए सेटान ते गॅलरीन गेले, वयर सगळे चॅकआवट केले, व्हेंटिलेशनाक सगळे विंडोज डोर ओपन केले आनी फायर अंडर कंट्रोल आयलो. ना, ते उजो कसो लागला आसतलो? उजो तेचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा, पळयता, कारण आमकां जेन्ना एंट्री मारली तेन्ना आमच्या स्टाफाक दिसून अशें आयलां की तो फ्रीज ते आसले पळय, ते जास्त प्रमाणान उरपाक चालू आसा. लॉस लॉस कितके जाला आसतले अंदाज? लॉस फ्रिजाचे आनी तेचे हितून बंगल्याचे म्हणून सादारण 2 एक लाख रुपया लॉस जालो. स्मोक ताका सगळो एटॅच जाल्लो आसलो. शेनवार आहे, 10 जावन 41 मिनटांनी थिवे बंगल्या कडेन म्हणटा थंय बंगल्याक उजो लागलो म्हणून आमकां कॉल आयलेलो. सो म्हाजी टीम घेवन हांव स्पॉटार आयलो जाल्यार फुडलें दार नेबरांनी ओपन केलेलें. सो आमकां थंयची एंट्री करपाक मेळना, कित्याक चड स्मोक आसलेलो भायर, फ्लेमूय मातशें दिसताली. सो बाय फोर्स आमी फाटलें दार, म्हणजे रियर दार आहा तें बाय फोर्स करून आमी ओपन केलें, कित्याक थंय क्लोज किचन आसा आनी सो चान्सीस चड आसता किचनान थंय उजो पेटता. सो आमी थंयची एंट्री केली जाल्यार रेफ्रिजरेटराक उजो लागलेलो. सो तो दोन रेफ्रिजरेटर दोनाय उजो लागलो आनी एकदम क्लोज सारकें एक सिलिंडर आशिल्लो. त्या सिलिंडर आमी तीन, टोटल तीन सिलिंडर आसलेले. सो दोन सिलिंडर आमी भायर काडले. एक तर सारको फूल आशिल्लो आनी एक यूज करताले. काडले जाल्यार मागीर एक सादारण एक अर्दे वर फायर फायटींग करून उजो कंट्रोल आयला. कोणाक मनशांक कांय डॅमेज ना, कित्याक लोकूय भायर आसा, म्हणजे घर बंद आसून ते ओनर बॉम्बे घातले. कोण कोण असले तुमी? आमी, हांव स्वता leading fire fighter Vishnu Gawas, driver operator Govind Desai, fire fighter Richard, fire fighter Akash, fire fighter Ritesh Gawade आनी फायर फायटर अक्षय सावंत, अशे म्हाजे टोटल स लोक आसा. येता हांव, सांजचें काम करता आनी वयता. तो अंकल केन्ना गेलो? केन्ना आज येतलो आसलो, ताका 2 दीस लेट जाता म्हणून मंडे सांजचे येता म्हणून सांगलें म्हाका. मी लायट चालूच आसली? लायट सगळें बंद आसलें, फ्रीज चालू आसलें. फ्रीज मास बीस दवरता न्हू सुण्याक बी, ते ते चालू आसलें. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.